बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेसू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबेही आसू तुमचे सोबेही आसू कालोकी कोरण्यांच्या ओसोकताया वाटेर मनशाच्या देवा सोशिलो चड पयस धांवत रावंक जायना. मनीस कितलोय पातकी जाल्यार पासून देव मनशांक पयस करिना. इतलो व्हड दयाल देवाचो मोग. आमी पातकी मनशांनी आमच्या पातकांची वळख घेवन दूख दवरूंक गरज. देवाचेर विस्वास दवरून कालोकी कोन्या पाती सोडून स्वता प्रमाणे नवसरणेच्या जिविता वरवीं पवित्रपण आपणावन जेजूचे उजवाडीत गोवाय आमी जावंक ह्या मिसा बलिदानांत भावार्थान मागुया. प्रितीच्या भयणी भगिनो, आयज प्राचीत काळाच्या चवथ्या आयतारांत आमी भितर सरता आनी हो आयतार जावन आसा संतोशाचो आयतार. आयचो सेवा धर्म आमकां देवाच्या मोगान संतोसूंक उलो करता, कित्याक देव आमचो मोग करता. आमची सोडवणी पासत ताणें आपणाच्या पुताक ह्या संवसारांत धाडलो. काळुकांतली आमकां काडून उजवाडाची भुरगीं ताणें केली. तर आमच्या चालत्या क्रिस्ती जिवितांत उजवाडाच्यो कोरण्यो सदांच आमच्या जिवितांत परसडूंक आमकां कृपानी बोळ ह्या मिसांतल्यान मागून घेवया. आनी पवित्र मिसाची बेट आमकां फळादीक जावंक सवार पावटी आमच्या पातका वरवीं आमचें जिवीत आमी काळोखी केलां हें आमी ओळखून घेवन ह्या वेळार कालतिकायेन बापाच्या बोगसण्यांक उलो करुया. हांव पातकी स्वरूप विदा देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता, मोनान चिंतून आनी तोंडान सारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत घेवन सदांच सांगवान मारीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवीदा देव आमची काकृत करूं आनी आमची पातकां मुगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. सोम्या गागlut कर, सोम्या गागlut कर, सोम्या गागlut कर. Christa गागlut कर, Christa गागlut कर, Christa गागlut कर. सोम्या गागlut कर, सोम्या गागlut कर, सोम्या गागlut कर. प्रार्थुया. देवा आमच्या कोणवळ्या बापा, आमा पातक्यांक बोगसणे दिवन परतून तुजे वेंगेन घेवच्याक ओप्रिमीत मोगान तुवें एक अजापाचो उपाय येवचिलोय. तुज्या पुता जेजूचें कोश्ट मरण आनी पुनर्जीवनपण
होच अप्रूप मोगाचो गुट येवची आसा ते दोबाचीक पास कुर्बेंत आमी समोरुमता तुरी परोब बावार्थान आनी भोगतीन पाळून उर्बेवून काळजाची आतुरायेन आनी तुरतुरीत पावलांनी आमी फुडें वचोशें कर आमच्या सुमया तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवे पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक आमेन. इतिहासाचे दुसरे पुस्तकावेले वाचप. त्या दिसांनी सगळे मुखेल याज्ञीक आनी तोच चलतो लोक आपली नोश्टी घाटेपणां वाडयत गेले. हेरा राष्ट्रांची सोर लोजेची कर्तुबां सगळीं जाणां आपुणूय करूंक लागलीं आनी सर्वेस्परान आपणाच्या मानांक जेरुजाल्यान पवित्र केल्लें तें मंदीर तांणी बोश्टायलें. सर्वेस्परान तांच्या पुर्वजाच्या देवान एका फाटल्यान एक थांबोन आसतना आपले संदेशकारांक तांच्याशी धाडले, कित्याक तो आपली पोरजां आनी आपलें तिकाण राखूंक सोदी. पूण तांणी देवाच्या संदेशकारांच्यो मुस्कऱ्यो केल्यो, तांच्या उतरांची बेपरवा केली, तांच्या प्रवाद्यांची खेबाडां केलीं. शेवटी आपले पोरजेचेर सर्वेस्पराचो राग इतलो पेटलो की दुसरो आनी कांय उपाय ना जालो. काल्दियाचे फौजेन देवाचें मंदीर लासून उडयलें, जेरुजाल्याची दुर्गां मोडून सोडलीं, सगळीं तांटलीं राजमंदिरांक उजो लायलो आनी मोलाचें आसलें तितल्यांचोय भस्म केलो. वाटावलोलीं तांकां बाबिलोनियांक परदेसांक व्हेलीं. थंय पर्सियेचो राजा सोड्रेर चोडोसोर तांच्या आनी तांच्या पुतांच्या गुलामपणान तीं जियेलीं. हे भाशेन जें उतर सर्वेस्पोर जेरेमेसाचे तोडी उलयलो तें शांती पावलें. आपल्या सांवाराच्या फारीकपणांक दिसोर आपले उपद्रयांचे दीस सोंपोसोर 70 वर्सां सोरून वचोसोर हो दीस सांवाराचे बेकारपणांत उरतलो. आनी सिरास हे पर्सियेच्या राजाचें पयलें वरोस. जेरेमेसाचे तोंडी सोरेस्पोर उलयलो तें उतर पाळचे खातीर सोरेस्पोरान पर्सियेच्या राजाक सिरासाच्या मोनांक सुफुर्ती दिली. तेन्ना ताणें आपल्या आख्ख्या राज्यांत अशें पोरगोट करूंक आनी तोकट्यांचेर मारूंक प्रोसीत करूंक लायलें. सिरास, पर्सियेचो राजा, अशें पोरगोट करता, सर्वेस्परान सर्गीच्या देवान पृथ्वी वेली सगळीं राज्यां म्हजें आधीन केल्यां. जेरुजाल्याच्या शारांत जुदाच्या प्रांतांत आपणाच्या मानाक एक मंदीर बांदूंक ताणें म्हाका हुकूम घाला. जो कोण तुमचे मदें ताचे आख्खे पोरजेचो ताचो देव तांचे सव्या आसूं आनी तो थंय चोडून बोचूं. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. हे आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो, तुजो उगडास हांव सोडीन जाल्यार म्हजी जीब ताळ्याक पांकून उरूं. सगळीं म्हणुया, तुजो उगडास हांव सोडीन जाल्यार म्हजी जीब ताळ्याक पांकून उरूं. बाबिलोनियाच्या नदींचेर तोडेर बसून सियोनाचे उबाल आमकां येताले तेन्ना आमकां रडूंक आयलें. भोंवतणचे हिरवा रुखांचेर आमची सितारां आमी उमकळून सोडलीं. जबाब, तुजो उगडास हांव सोडीन जाल्यार म्हजी जीब ताळ्याक पांकून उरूं. तेन्ना थंय आमकां दवरून व्हेले ते आपणाक गितां गायात म्हूण आमकां सांगताले. आमचे हाल उपद्रे हाडलोले तेच आपणाक खुशाल करात म्हूण मागून सियोनांत गायतालीं तीं गितां आमकां गायात रे म्हणटाले. जबाब, तुजो उगडास हांव सोडीन जाल्यार म्हजी जीब ताळ्याक पांकून उरूं. सर्वेस्पराचें गीत पोरक्यांच्या देसांत कशें म्हूण आमी गावचें. तुका हांव विसरोन जाल्यार जेरुजाले हो म्हजो उजवो हात दवरूं.
जबाब तुजो उगडास हांव सोडीत जाल्यार म्हजी जीब ताळ्याक पांकून उरूं. तुजो उगडास हांव सोडीन जाल्यार सगल्या म्हजे सुखां वयर जेरुजाल्याक हांव दोरिना जायन जाल्यार म्हजी जीब ताळ्याक पांकून उरूं. जबाब तुजो उगडास हांव सोडीत जाल्यार म्हजी जीब ताळ्याक पांकून उरूं. भाग्योंत पावलून एफेसकारांक बरयलेले चिठी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, देवाची काकलूत इतली व्हड आनी इतलो ताणें आमचो मोग केलो की आमच्या पातकांक लागून आमी मेलोल्या तेन्ना क्रिस्ता सोवे ताणें आमकां नवो जीव दिलो. ताज्या देण्या वरवीं तुमकां सोडवून मेल्ली. क्रिस्ता जेजूच्या सांगाता ताणें आमकां पुनर्जिवंत केली आनी ताचे बाराबर आमकां स्वर्गार बसयली. हे पोरी, जेजू क्रिस्ता सोवें आमचे थंय आपले बोलेपण दाखोवन फुडल्या शेंकड्यांक ताणें आपली अप्रिमीत कृपा कोलीत केली. देवाचे कृपेन भावार्था उदेशी तुमकां सोडवून मेल्ल्या तुमचेच उस्तोंगिनी न्हय पूण देवाच्या देण्यान. ह्या कामांत आमी मिजास करूंक न्हय, कित्याक आमची सोडवण आमच्या कोरण्यांनी वरवीं उपजोना. आमी देवाची रोचना. आपणे आदीं फुडेंच तयार केल्ल्या बऱ्या कोरण्याचें जिवीत आमी जियोंक क्रिस्ता जेजू सोवें ताणें आमकां रोचल्यांत. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. ताचेर विस्वास ठेवतात तांकां सासणाचें जिवीत मेळटा. सर्वेस्पर तुमची सोवे आसूं. तुमची सोवें आसूं. सुवाळा पोरमणी जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून निकोदेमाक म्हणलें, जसो मोइसेसान ओरोण्यांत सोरोप उबारलो तसोच मनशाच्या पुताक उबारूंक जाय. ताचेर विस्वास ठेवतल्या सोमेस्तांक सासणाचें जिवीत मेळचे खातीर अशें जावंक जाय. ताचेर विस्वास ठेवतात त्या सगळ्यांचो नाश जायना जावच्याक, पूण तांकां सासणाचें जिवीत मेळच्याक देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. इतलो ताणें संवसाराचो मोग केलो. कोरेंच संवसाराचेर कास्तीची फॉर्मण मारूंक न्हय, पूण पुता वरवीं संवसाराचें तारण जावचे खातीर देवान पुताक संवसारांत धाडलो. जो कोण ताचेर विस्वास ठेवता ताका कास्तीचे फॉर्मण ना, पूण जो कोण ताचेर विस्वास ठेविना ताचेर कास्तीचे फॉर्मण पडलेलें आसा. कित्याक ताणें देवाच्या एकल्याच पुताच्या नांवार भावार्थ दवरूंक ना. आनी हो आसा निवाडो. संवसारांत उजवाड आयलो, पूण मनशांनी उजवाड सोडून काळोखाचो अदीक मोग केलो. कित्याक तांची कर्तुबां नश्टी आसली. जो कोण खोटेपण करता तो उजवाडाक खांटाळटा आनी आपली कर्तुबां कसली ती कळोन येना जावंक तो उजवाडाक येना. पूण स्वता प्रमाणे चलता तो आपल्यो करण्यो देवा सोबे केल्यात म्हूण उगडापी कळोन येवचे खातीर उजवाडाक येता.
Gesù Cristaचे वर्तमाने According to Christ. प्रीतीच्या भयणी भावांनो, जॉन पावल चिकागोच्या फांकी युनिव्हर्सिटींत तो देवशास्त्र थियोलॉजी शिकयतालो आनी हे थियोलॉजिकल कोर्स थंयसर दिताना ताका एक टॉर्नाटो टॉमी नांवाचो भेटलो. हो टॉमी आपल्या जिवितांत देव धर्म पाळिनासलो, पूण ह्या देवशास्त्राच्या कोर्सांत वांटो घेता आसतना आनी अदी करून जॉन पावल हो कोर्स दितना जायते फावटी विचार करतालो आनी ताच्या मनांतले एक विचार म्हणल्यार देव शीम मेर नासतना कोण भाशेन मनशाचो मोग करता. पूण ह्या विचाराक ताका जबाब मेळूंक ना. पूण ह्या कोर्साच्या शेवटाक जेन्ना परिक्षा आसली तेन्ना फकाणांनी टॉमीन जॉन पावला लागीं हो विचार केलो, हांव देवाक केन्ना तरी मेळटलो अशें तुका दिसता. आनी जॉन पावल ताका म्हणटा, देव तूं देवाक मेळटलो जाल्यार म्हज्यान कात्रीन सांगूंक जायना, पूण देव तुका मेळटलो म्हूण हांव जेरूल कात्रीन सांगता. I am not sure if you will find Christ, but I am absolutely sure that Christ will find you. बाबा भयणीनो, ही उतरां आयच्या सेवा धर्माक लागू जाता. मनीसकूळ इतलो पातकांत गुल जाल्लो की आमी देवा सोदशिल्लीं पयस गेल्या, देवा सोदशिल्लीं आमी सांडलोलीं कशीं जालीं. पूण देवान आमकां सांडूंक ना, पूण आपल्या मोगान तो आमकां सोदूंक येता. Christ comes to find each one of us. आनी हेंच आयच्या पयल्या वाचपान दिसून येता. इतिहासाच्या दुसऱ्या पुस्तकांत आमकां इस्रायल पोरचीची खबर मेळटा. इस्रायल पोरसां देवाची मोगाची पोरसां. देव तांचे सोबे एक करार करता, हांव तुजो देव आनी तुमी म्हजी पोरसां. जिनसा भासांनी देवान आपणाचो मोग तांचे सोबे उगडापो केलो. पूण हे इस्रायल पोरचेन देवाचो मोग बघून ताचे एकवटान रावचे खातीर आपणाक जाय ते भाशेन जिवीत जिवंक लागले. लोकूच न्हय, यादनीक लेगून थंयसर भांगराचे पाडकुले करून जेरुसलेमांत देव मंदिरांत हाडून देव मंदिर ताणें बुश्टायलें. नोश्टेपणाचे जिवीत जियेले. पूण तरी आसतना देव आपल्या संदेशकारांक धाडून परत आपणाचो मोग तांकां उगडापो करता. पूण ह्या संदेशकारांच्यो मस्कऱ्यो केल्यो, तांकां धांवडायले, तांची केबाडां केली. आनी हाकाच लागून देवाचो राग तिट्टा आनी सगळ्या शाराचे निसंडण करता. पूण जीं कोण साल्वार जाल्लीं तांकां बाबिलोनांत निर्वाशी कशी धाडटा. पूण तरी आसतना देवाचो मोग तांचे सोबे पयस ना. ताची काळीज मोगान भरलोले देखून पेर्सियाच्या राजा वरवीं सिरुसा वरवीं तांकां नव्यान हे शार बांदूंक आदार मेळटा. आनी ह्या वरवीं देव आपणाचो मोग तांकां उगडापो करता. शुभ वर्तमानांत आमकां नवे इस्रायलीची पोरजीची खबर मेळटा. आमची गोत अशी जाल्या की पातका वरवीं आमी काळोखी जिवीत जियेतले. पूण आमकां उजवाडांत हाडूंक देवान आपणाच्या एकल्याच पुताक धाडलो
कित्याक ताणें संवसाराचो मोग केलो आनी ह्या पुता वरवीं कास्तेचे फोरमोण मारूंक न्हय पूण पुता वरवीं संवसाराचें तारण जावचे खातीर देवान ताका धाडलो. ह्या वरवीं आमकां सगळ्यांक तारण मेळ्ळें. पूण ह्या तारणाक आमी वावुरपाची गरज आसा. हाकाच लागून तो जेजू म्हणटा, जो कोण म्हजेर विस्वास देवता ताका कास्तीचे फोरमोण पडचें ना, पूण जो कोण आपणाक जाय ते भाशेन जियेता ताचेर कास्तीचे फोरमोण पडटलें. दुसऱ्या वाचपान भाग्यून पावलो एफेसकारांक बरोवन तांकां एक नवो बोरवासो दिता. तो म्हणटा, तुमी इतले पातकी आसतना देवाची काकलूत तुमचे सगळे व्हड. देवान आपले पुताक धाडून ताच्या मोरणांनी जिवणपणा वरवीं तुमकां तारण दिला. जाल्यार तुमचें जिवीत जियेतना कुरपेन भावार्थान तुमचें जिवीत जियेत. बाबा भयणानो, ही तिनी वाचपां आमच्या दोळ्या मुखार आमी दवरतना खऱ्यांनीच देवाचो मोग आमकां उगडाप जाता. जाल्यार आमी कितें करुया? पयले सुवातेर आमी पातकी ओळखून घेवन पातकाची दूख धरून नवी वाट आमी दवरुया. आमी पातकी ओळखून घेवंक सोंपे न्हय. आमी पातकी ओळखून घेवंक आमी ल्हान जावंक फावो. आनी जो मनीस आपणाची जिवीत ल्हानविकायेन जियेता तो देवा मुखार व्हड. जो कोण आपणाचे पातक ओळखून घेता देव त्या मनशाक विंगयता. हें ओळखून घेवन पातक आमी सोडुया. देवाची मोगाची वेंग बगूंक आमकां तयार कर म्हूण मागुया. दुसरे सुवातेर देव आपली कृपा आमकां दिता आनी ही कृपा जोडूंक पवित्र सभा ह्या प्राचीन काळांत केले भाशेन आमकां 3 उपाय दिता. मागणी, दोणवण आनी उपास. ह्या 3 हातयारांचो उपयोग आमी करुया. तेच बरोबर ह्या प्राचीन काळांत पवित्र पुस्तक आमी वाचुया. कित्याक पवित्र पुस्तका वरवीं आमकां देवाची उतर मेळटा. देवाची उतर आमच्या पावलांक उजवाड आनी हो उजवाड आमच्या जिवितांत आमी घेयन जाल्यार पातोक आपुणूच काळोखी जिवीत आमी सोडून दितले. दर एके पवित्र मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेवंक आमकां सोयेक मेळटा तेन्ना वांटो घेवंक आमी वावुरया. कित्याक थंयसरूय देव आपल्या उतरा वरवीं आमची सवी उलयता. आपली कृपा आपल्या मासा वरवीं तो आमकां दिता. जाल्यार तें घेवंक आमी वावुरया आनी आमचें जिवीत कृपेचें करूंक वावुरया. आनी तिसरे सुवातेर भाग्यून पावलूची देख आमी घेवया. तो एक पातकी आसलो, पूण जेन्ना ताणें देवाचो मोग भोगलो हो मोग दुसऱ्यांक वांटूंक ताका तार नासली. हे वाटेन ते वाटेन भोंवून देवाच्या उतराची परगोटणी ताणें केली. पातक्यांक उदीक सोबेन देवाचो मोग उगडापो केलो आनी उदीक करून वेता थंयसर मोगाची समुदाय बांदूंक तो भावुरलो. आमी आमच्या जिवितांत तरेतरेचे पातक आसतलेच. रागाचे, नाटकायेचे, विंगासाचे ते सोडून दिवया. समुदायात आमी जियेतना आमच्या भावा भयणां सोबे हे तरेन घोडेक आमी जियेता. हे वायट संबंद सोडून दिवया. नवे संबंद जोडूंक आमी वावुरया. बाबा भयणांनो, टॉमी भाशेन हो विचार आमी करचे न्हय. देव म्हाका केन्ना मेळटलो काय? दुबाबाबरीत घोडेक आमकां तो मेळचो ना, पूण देव आमकां भेटतलोच. जाल्यार ताका आमी सोदुया. ताची मोगाची वेंग आमी बगुया आनी ह्या वरवीं ताच्या पास्काचे परबेक आमच्या जिविताची तोय करूंक वावुरया. हेंच करूंक ह्या पवित्र बलिदानांत वांटो घेतना त्याच बापाची कृपा आनी बोळ आमकां सगळ्यांक फावो जावंक मागुया. देव आमचो मोग करता म्हूण जाणा जावन बाबाटान जिवंक भाग्यून पावलो आयज आमकां उगडास करता.
तो रोज बाबार्थ ह्या वेळार सुबी माजार उबी रावून उच्चारूया. सोत मानता देवाक सोर पदवीदार बापा स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रोजच्या आनी जेजू ख्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं करूपे सांबाळलो आंगवार मारी ताय जल्मलो पोंच पिलाताका ताणे कोस सोसले ताका कुर्सार सोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मध्ये देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सोड पदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला तुवें तांची जिवियां आनी मेल्ल्यांची मजती करूंक येतलो सत्मानता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकदार पातकांचे भोगसणे कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन. ह्या प्राचीत काळांत आमचे पातोक ओळखून घेवन काळोखी जिवीत पयस करून देवाचो मोग बघून उजवाडाची भुरगीं कशी जिवंक हे वेळार काय आमची मागणी जेजूच्याच हातान घालून आमचे खातीर मागुया. आमच्या बाग्योन बापान बिस्मानी पाद्रिनी मोतवाशांनी आनी पवित्र सोबेंत वावुरतेल्या फुडाऱ्यांनी आपले पोरजेक भावार्थाचे आनी पवित्रपणाचे नमुणे जावन क्रिस्ती धर्माची बुन्याद ओकोंड सांबाळूंक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आमचे गोंय आमचो देश आनी आख्खो संवसार भ्रश्टाचार फोटिंगपण ओनीत आदी पयस करून एक निती स्वताचो शांतीचो आनी निस्वार्थाचो समाज घडोवंक हाडूंक फुडाऱ्यांक आनी राजकारभाऱ्यांक चलयतल्यांक पवित्र आत्म्याची भूत आनी मार्गदर्शन दी म्हूण देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आयज आमचो संवसार कोरोना व्हायरस हे महामारीचे पिडेक लागून वो हेर कुडी ओतम्याचे पिडे शिडेक लागून लाचार जाल्लो आसा. कोश्टोतल्या आमच्या संवसाराक देवान आपली काकूत दया दाखोवन आमचे वेली सगळी पेस पिडा निवारल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. प्राचीत कालाच्या चवथ्या सतळ्यांत आमी पावल मारता तर ओदीक आनी ओदीक प्राचिताचे आनी नोसोडणेचें जिवीत आमी वेंगोवन पवित्रपणांत आनी आमी वाडोवंक वचूंक आनी आमी जिविताच्या बऱ्या कोन्या वरवीं क्रिस्ताचे नीज गोवाय जावंक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. सर्गींच्या बापा आमच्या मोगा खातीर तुवें तुज्या पुताक धाडून आमकां काळुकांतली निवारल्यान तुज्या पुताच्या उजवाडान सदांच चलूंक आमकां दादी. ह्या वरवीं तुज्या पुताच्या जिवनपणांत वांटो घेवंक आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. सुका फुला कोष्टां खातीर हेच आमगेले
chine wate hatau papa betung tuka undrani sorya bangda Yeje ami somorpita de tu manurge munmagda Malgoryaccia masarokta mislun tugedo yalpona Yeje ami somorpita de tu manurge munmagda Malgoryaccia masarokta mislun tugedo yalpona तुमचे आणि मोचे बलिदान सूर पदवीदार देवा बापाक मानता दुसले जाऊन म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेवं देवांच्या दोयळ बापा आमकां सासनाची सोडवण हाडटा ती दिणी आमी तुका संतोषान भेटयता बाबार्थान तांची भोक्ती करून आनी असल्या बलिदानांत वांटो घेतल्यांक सोंपता तशी आमचेंच जिवीत भावपणाच्या मोगान हेरा मनशाच्या तारुणा खातीर भेटूंक आमकां फावो कर म्हूण आमी खालतेपणी मागता तुझ्या पुता जेसूची नांवी आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आमची काळजा उबारूया आमी ती सर्वेस्पोराताय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासूया अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदारांनी सासनाच्या देवा सोर काळ्यांनी सोर थाय आमी तुका दिन वसूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो सोरोप चाबलोल्यांक मोरणांतली वाटावच्याक मोइसेसान ओरोण्यांत पितूलचो सोरोप उबारलो तशेंच एमकोणांतलो सोरोप चाबलोल्या आमकां सासनाच्या मोरणांतली निवारच्याक आनी तुजें सासनीक जिवीत दिवच्याक तुज्या एकल्याच पुताक कुर्सार उबारून अगणीत जानवायेन आनी मोगान तुवें येवजिलें बाबार्थान ताचेर दोळे घालतात ती मोरणाच्या फोर्मोणाक सांपडनात पूण तांची ताळोवन जावन तांकां सासनाचें जिवीत मेळटा देखून सोमेस देवदूतांनी भोगतां सांगाती तुजे जाणवायेची आनी मोगाची किर्तन आमी निरंतरी गायता Povit, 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 l'albarazzo sorves por tu. Surgani samsar pola tuja voi bavar, utsorgi tu katsoi sorves por acena vieta takazoi, utsorgi tu katsoi बापा खरोच तू पवित्र तून सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धडून ही देणी पवित्र खोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेसू क्रिस्ताची कूड आनी प्रबोध आपलीच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वसून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळे ओ
तुम्ही सुमेस घेयात आणि कयात ई मोची कूड तुमचे पासोत समोर पुंची. तेच पुनी जेवण सतोच ताणे काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वसलो ती आपली अशी सांग दिली आणि म्हणे, तुम्ही सुमेस घेयात आणि आमकले पियेयात. ही मोच्या रोगताची काल्स नव्यानी सासनीक कोराराची हिरगोत पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे बसोत आणि सुमेस मुनशा बसोत ते वारवतली. हे मोच्या उगडासा कोरा. Bavartaco good porgojoya. तुझ्या खुर्सा आणि पोलोची पोला उरवी तुवें आमकां सोडून सोम्या संवसाराच्या सोडवणारा आमची बापा जिसूच्या मोन्नाचो आणि पुनरुज्जीवनपणाचो आम्ही भोक्तीपणी उगडास करता आणि हो जिविताचो उंडो आणि ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आणि जिसूची कूड आनी रगत शेवतल्या मासुमेस्तान पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोली तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आणि फ्रांसीस आमच्या बागीवन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवणी बापा आणि सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनरुज्जीवनपणाचो बोर वासो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकांनी तुजे इश्टगोतींत मेल्ल्या सुमेस्तान तुझे पोर जोडीत मुखामोळ पळयोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाची माई सांगाती तिचे पोती बागीवन सुसे, बागीवन धर्मदूता, बागीवन सुसेवाज आणि सोर काणी तुका मानवल्यान ह्या सगळ्या भोगतां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांडोदी. तांच्या संगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं. त्या जेसू वरवीं, त्या जेसू संगाता, त्या जेसू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. बाबा भयणांनो, देवान आपणाच्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारांत वंपून दिलो आमच्या मोगा खातीर, आमकां तारण दिवचे खातीर. तो ताच्या पुताच्या पावलांनी चलून उजवाडाची भुरगीं कशी सदांकाल आमी वाडूंक आमकां कृपा मागून ताणें शिकयलोलें प्रार्थोन तीर घेवन बुडया. आमच्या बापा सोगींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी आनीक आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां बोगोस आनीक आमकां तावणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निबार. सर्वेस्परा सुर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोबोस काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेसू क्रिस्ताच्या न्यांक आमी बोरवाशान उतरेकताव
तर आमकां तुजे उदार काकृतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पोदली आनी मोहिमा तुजीच सासनाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरमदुतांक म्हणें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. माय मोगान एकामेकाक जेजूची शांती वाटुया. देवाचे शेलये संसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेलये संसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेलये संसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. आमच्या मोगा खातीर आपणाचोच आपणाच्या पुताक हुंपून दिल्लो तोच देवाचो पूत जेजू पळय आसा. ताच्या पावलांनी चलून ताच्या जिवनपणांत वांटो घेवंक तोच बाप आमकां उलो करता आनी आपल्या पुता वरवीं आमकां गोठायेन दवरता. ताच्या जेवणांत बाबार्थान आमी वांटो घेता ती सगळीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेवतली. म्हज्या नांवान एकठांय जाल्या दोगा देगा जाणा मोरे. खरेंच सांगता थंय हांव आसा. तुजें नांव घेता तुका मान दिता. सगळीं तुका वंदिता आमची मोदेरा जेजू. म्हज्या नांवान एकठांय जाल्या दोगा देगा जाणा मोदे. खरेंच सांगता तुजो सोब आयकून तुजो मोग करपून संतोशान सगळीं तुका वाखाणटा आमची मोदेरा जेजू. म्हज्या नांवान एकठांय जाल्या दोगा देगा जाणा मोरे.
प्रार्थूया. बोध येळ बापा, तुवें संवसाराचो इतलो मोग केलो की तुज्या एकल्याच पुताक तुवें दिलोय. हो मोग आमी दिनवाशी काळजान ओळखून घेता आनी कुर्सार उबारलोल्या तुज्या पुताच्या मोरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुज्या सासणीक जिविताच्या सुखाक आमकां पावूय म्हूण मागता. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. बसूया. गेल्ल्या इतराक दुर्मदान चला 11,192 रुपया. आज आमी दोतोनीच्या भुरग्यांचे एडमिशन्स केल्यात. कोणाची जोर अजुनूय भुरग्यांक फुडल्या वर्साक दोतोनीक धाडूंक जाय आनी जी पयलींच पावट येतात तांणी येवन मेळचे. तांची पिराय ती 2015 मेरेन जाल्ली जावंक जाय. 2016 जालें जाल्यार तांणी फुडल्या वर्साक आपलें एडमिशन करचें. मार्चाची 29 तारीख शुक्रार ते दिसा बाग्यून झुजेची परो. आमी जाणो ह्या वरोस पाप साहेबान बाग्यून झुजेक भेटयला. ते दिसा किरीत भाशेन आमी ताचो उगडास करून ह्या म्हयन्यांक आमी ताचो तेर्स करता. उदीक ताचे विशीं ते दीस आमी वाचुया आनी ताचो दीस आमी समोर मुया. तो दीस शुक्रार सांजे कुर्साची वाट आनी मीस 5:30 वाजता. ही कुर्साची वाट बागीन झुजेच्या जिविताच्या शिकवणींतल्यान आमी तयार केल्ली आसा. तातूंतूय आमी वांटो घेवया. मार्चाची 21 तारीख म्हणल्यार फुडलो आयतार. ते दिसा आमचे फिरगोचेंत आमी बापायांचो दीस समोर उमता. सगळ्या बापायांनी जे अजुनूय शेपाय जावंक नात तांणी किरीत भाशेन ह्या मिसांत सकाळच्या 7:30 वाजता मिसांत येवचें. तुमचे पासत मागूंक, देवाचो आशिर्वाद तुमकां दिवंक आनी तुमच्या वावराची तोखणाय करूंक तुमी आमकां हो सैग दिवचो. मीस जाले उपरांत आमची दोतोनीची भुरगीं बापायांची तोखणाय आनी तुस्त करूंक 2 गितां गायतलीं. फुडल्या सातोड्यांत म्हळ्यार वयल्या सातोड्यांत बुधवार मार्चाची 24 तारीख ते दिसा आमच्या कॅथेड्रलांत तेलांचेर आशिर्वाद घालचे मीस क्रिजम मास. हें पोरूंच्या वर्साक हांगासर जालें ना, लॉकडावनांत आसल्या देखून. पूण ह्या वर्साक हे मीस हांगासर जातले. हे मीस बिस्प साहेब किरीत भाशेन आपल्या सगळ्या यादनिकां बरोबर ते मीस भेटयता आनी तातूंतल्यान तेलांचेर आशिर्वाद घालतात. जी तेलां उपरांत आमी मागीर पेडेस्तांची माकणी क्रिजमांक आनी पवित्र स्नान घेतना आमी वापुट्टा. ह्या वर्साक दुबावीन सगळे पाद्रींक हे मिसांत येवंक मेळचें ना, कित्याक पॅन्डेमीक मोडांत सगळ्यांनी हांगासर येयत जाल्यार हो जागो पावचो ना. देखून थोडे प्रतिनिधी पाद्रींचे बी ते दिसा हाजीर आसतले. तशेंच गिरेस्ती बाबा भयणांकूय सगळ्यांक येवंक मेळचें ना. सगळे गिरेस्ती बाबा भयणांच्या नांवान 20 जाणां हांगासर हाजीर आसतलीं प्रतिनिधी कशीं. तुमी ते दिसा बिस्पा बसत आनी सगळे यादनिकां बसत किरीत भाशेन मागचें. पास्कांची पुर्बेक तयार जावंक आमी लागशिल्ली तयारी ते दिसांतन आमचे फिरगोजेन सुरू करता. मार्चाची 24 वेर आनी 25 वेर तशेंच 27 वेर सोनवाराक आमचे रिकलेक्शन्स आमच्या समुदायाच्या वांगड्यांक. मार्चाची 24 वेर सांत कातारीन, सांत पॉल, सांत दुमिंग, हाऊस ऑफ बॉर्न जेजू, SFX आनी आवर लेडी ऑफ पायटी ह्या समुदायांच्या वांगड्यांक. मार्चाची 25 वेर सांत लाझरस, सेंट इग्नेशियस, सेंट जॉन फाकुंदो, सेंट जोसेफ वाज, क्रिस मिलाग्र आनी सेंट इग्नेशियस ह्या समुदायांच्या वांगड्यांक. हे रेतीर हांगासर इगोर्जेन जातले सांजे 6:30 ते 8:30 मेरेन. बायलो पाद्री हे रितीर चलयतलो. आमी वेळ काडून हे रितीरांत वांटो घेवया. हे तरेन आमचोच भावार्थ समजूंक आनी खोलावूंक आमी हो वेळ जेजूच्या पुनर्जीवनपणाचो
हो दोबाचो सोबोरवंक तयार जावंक आमी वापरूया. मार्साची 27वीर सोनवार ते दिसा दोतोनीचें 5वें पुस्तक शिकतात त्या भुरग्यांतान तरणाट्यांक मेरेन जुनेरियो तशेंच तरणाटीं तांकां रेतीर सांजे 4 ते 5:30 मेरेन तोय बी हांगासर इगोर्जेंतूच जातलो. तोय रितीर तशेंच भायले पाद्री चलयतले. तुमकां कुमसारां जावंक ह्या सातोडेच्या दिसांनी मीस जाल्या उपरांत तुमी आमचेशी येवं येता. आमी ह्या दिसांनी तुमकां कुमसारांक उरतल्या सगळ्यांनी निमणे कडेन रावचें न्हय, कित्याक एक गोड्डेंत हे पेंडेमिकांत ह्यो असली गोड्डी फावो तसली न्हय. हाका लागून जो दीस आमी मागून दवरलो आसा ते दिसाक सगळ्यांनी रावचें न्हय. हे दिसांनी येवन तुमी कुमसार जावन तयार जावचे. पवित्र सतोड्याचो हेर बारीकसाण्यो कार्यक्रम आमी पॅरिश बुलेटिनाचेर दिल्लो आसा, थंय तुमी पळोवं येता. आमी उबी रावया. सर्वेस्पर तुमची सोवी आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सोर पुदविदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्रोत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमीन. बऱ्या कोन्या वरवीं देवाची मोगाची वेंग बगूंक तुमकां सगळ्यांक धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Jesu,